भितर गेले. पहिल्या दिसा बोवाळ पडलो असलो. आरो आसा, बीएलओ आसा, लोक आसा, एक 50-60 लोक असले आणि तो आरो असलो. म्हणजे हांवें म्हणलें की तांकां मातशें ओगी रावात. एक म्हणलें क्वेश्चन आसा, तो सगळ्याचो क्वेश्चन तो आमी तो सेटल करूया कसो करपाक म्हणतो. तो क्लॅरिफिकेशन गेले आनी आरोग म्हणलें की बाबा अशे अशे जे लोक हांगा तांचे बद्दल गव्हर्मेंटाचें कितें आसा प्रोसिजर हें विचारतकीर ताका राग आयलो. म्हाका कळून इगो हर्ट जालो की तूं आपल्या विचारपाक कोण काम पावलो. हांवें म्हणलें तूं कितें उलयता तूं विचारपाक कोण. आमी म्हणलें कावन्सिलर हांगसरले ते विचारपाक मात तूं कांयच अधिकार ना पावलो. आपूण हांगसरलो आरो आपूण आपल्याक जाय तें करूं शकता पावलो. हें उतर तागेलें हिम पावलो म्युनिसिपालिटीची मिटींग न्ही, कावन्सील मिटींग न्ही, हांगा स्टंटबाजी करना काम पावलो. सो हो जो चीफ ऑफिसर आसा, जो आरओय आसा, तो हे लेवलाचेर ताचें उत्तर आसलें जें हांवें तुमकां सांगले प्रमाणे. म्हाका दिसता आसा हें सांगचे पयलीं आनी एक नमूद करता की जो SIR आहा, जो इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियान जो केला आनी गोवा स्टेट इलेक्शन कमिशन करता, ताका आमी प्रत्येक जे कावन्सिलर हांगा बसना सगळ्यांनी समर्थन केलें, कॉपरेशन केलां. आमी आमचे BLO बरोबर जी BLA पार्टीची जे आसा BLA ताचे बरोबर आमी तांचे बरोबर भोंवन लोकांक बरो तांचे कांयच त्रास जावपा न्ही हाजेर जतनाय घेतल्या. सो ताका लागून हो एक इश्यू बरो सिरियस इश्यू जावन आसा. सो हांगा इश्यू कसो जावन आसा, हो जो रिटर्निंग ऑफिसर आहा ताची उलोवपाची पद्दत पळयात. तुमी कोण आपल्या विचारपी आनी हे संबंद सगळे लोकां बरोबर उजीर विचारता आमकां तुमी आपल्या विचारपी कोण, तुमकां कोण ऑथॉरिटी दिली. आनी इतलें जावन दोगून आमी कितें जाता ते वरभरी वाडोवपा जातालें आमच्यान. पूण आमी आमचो म्हणलें थंयसर सगळे लोक आहा. हांवें म्हणलें मागीर कितें करपाचें करतले. इतलेंशें थांबून ना तो ताणें जे पुलीस पर्सनल आसले, कॉप्स आसले तांकां आपयले आनी हांकां व्हरा मरे बाय हांकां भायर व्हरान पावलो रुमाच्यान. सो म्हाका दिसना आमी बाबा खंयचो क्रायम थंय कितें केला काय म्हणून. आमी लोकांचे जे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा, लोकांचे जर अन्याय जाता जाल्यार डेमोक्रेटीक वेया भितर आमकां कॉन्स्टिट्युशन अधिकार दिला की तांचे जे प्रॉब्लेम आसा ती प्रॉब्लेम सॉल्व करपाचो. ही जेन्ना तुका विचारता जर तुका खबर ना कितें कायदो जर तुका खबर ना, बिकॉज इट वॉज द व्हेरी फर्स्ट डे ऑफ हियरिंग, म्हाका दिसूंक शकता की ताका एखादें खबर नासतलें. आपल्याक खबर ना आपूण फाल्यां विचारून सांगता हें सांगपा जातालें. पूण तूं एडमंटली एरोगंटली एग्रेसिव्हली तूं जो उलयता जाल्यार तुका कोणें अधिकार दिलो करपाचो. संविधानान तुका अधिकार दिला, तूं जर रिस्पेक्ट लोकांक दिलो जाल्यार तुका रिस्पेक्ट मेळपाचो. सो आमी हेजो विरोध करता. ताणें कावन्सिलरांक थंयच्यान पुलिसां सामान भायर काडपाक लायले. सो हो एक कावन्सिलाची न्हू जे लोकांनी आमकां जे निवडून दिल्या कुडचेरे म्युनिसिपालिटी कावन्सिल जे लोक आहात ते सगळ्या लोकांचो अपमान जावन आसा. सो हांव तुमच्या मार्फत हे सरकारा कडेन अपील करता की हो जो चीफ ऑफिसर रिटर्निंग ऑफिसर आहा ताका ताजेर इन्क्वायरी करची आनी जे फॅक्ट फायंडींग जे खरें कितें आसा तें फायंड आउट करचें. आनी जर तो सांपडलो भितर जाल्यार ताका कडक शिक्षा दिवपाची. कित्याक अशे तरेचे जर आमी जर टॉलरेट केले जाल्यार हांकां मुखार चान्स पडटा.